Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cell Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. रिझर्वेशन सारखे जावंक ना म्हणून लोकांक कोटान येवचे पडले इतके सांग तो प्रश्न फॉर्मॅलिटी सारखी झालेली हो लोकांक कोटान वचूंक पडपाचे नासले हांव परत एकदा सांगता तो जे सांगता चुकीचे आरोप तो करता त्या खातीर गव्हर्नमेंट जे आसा हे डे म्हणजे ना जाल्यार गव्हर्नमेंट इतके फास्ट म्हणजे ओबीसी कमिशना कडेन धाडून ट्रिपल टेस्ट करूनच घेवचे नाशिल्ले आमी वगीर रावतले आसले ओबीसी ज्या जाग्यार 40 सुद्दां लोक ना ज्या जाग्यार 15 लोक ना लोकसंख्या वोटर्स ना अशा जाग्यार ओबीसी रिजर्वेशन दिल्लें आसा हो डेटा म्हाजे मना प्रमाणे जावं म्हाजें कॅल्क्युलेशन जें पळय आसा तेजे प्रमाणे तुमकां सांगता हांव की हो डेटा जो पळय आसा तो सबमीट केल्लो आसा ओबीसी कमिशनान इलेक्शन कमिशनाक तो रॉंग आसा बिकॉज इट इज एन ओबीसी वार्ड इज ऑल्सो ऑन द रोटेशन बेसिसचेर आसपाक जाय दीज रूल सेज रुला प्रमाणे म्हणजे ओबीसी पर्सेंटेज इन दॅट पर्टिक्युलर पंचायत आनी देन रोटेशन ऑफ दॅट वार्ड आनी ताकाच लागून हो जो जालो आसा तो रोटेशन ऑफ वार्ड जावन अशा पद्दतीन म्हणजे पयलीं एकूच वार्ड कंटिन्युअसली ओबीसी रिजर्व उरूंक शकना स्पीकर सर ओबीसीक मेळ्ळ्या 307 सीट हाजो अर्थ थंयच 20% दिल्या 7% तांकां कट मारले सारकें सादें गणीत पळोवंक गेलें जाल्यार 27% जावंक जाय ते 20% दिल्या 7% तांकां कॅट केले स्पीकर सर जो डेटा तेंच्या कडेन ओबीसी कमिशनाक फाटलो 2013तलो सर्वे केल्लो आसलो तो डेटा जो तेंच्यांनी रिफर केलो आनी त्या डेटाच्या प्रमाणे प्रत्येक पंचायतींतलो घेवन तेणी जे सांगल्या 307 ओबीसीक 187 एसटीक आनी 21 एससीक ओके म्हणून ते 20% जाता म्हाजें म्हणणें आहा पर्संटेजूय जाता म्हणजे जो डेटा अवेलेबल आसलो त्या डेटा प्रमाणे दिवपाक शकता जर डेटा ओबीसी कोणूच ना आणि जे वॉर्डा ओबीसी आहात ती रिजर्वेशन येयलें ना सो दुसऱ्या वॉर्डान ओबीसी आहा त्याच्यान बसपा जायना सो ते सोल्युशन कितें आतां रिजर्वेशन करताले आनी इलेक्शन बरे भशेन जातालें हे स्टेट इलेक्शन कमिशनान हो सगळो घोळ केल्ले कडेन आहा ही सर्वे करूकूच ना स्पीकर सर हियर मी इलेक्शन कमिशनर करता रॉंग आहा इश्यू कितें सांगा जो आसा इज रॉंग दॅट डज नॉट मीन 5 जुलै 2022 5 जुलै 2022 केला आनी एट प्रेझेंट एवरेज ओबीसी परमिशन पर्संटेज विच इज 24% जाता स्पीकर सर ओबीसी कमिशनान एक स्पीकर सर सोशल वेलफेअरान डेटा केल्लो तो डेटा तेंच्यांनी वापरला 27% मेळपा जाय 24% केले न्ही काय तुका व्हडल्यान उलयलो काय तूं खरें धरता स्पीकर सर पर्सेंटेजीच्या प्रमाणे आता 24% जाला म्हणून सांगलें तेका हांवें विच इज द डेटा अवेलेबल बेसिक न्याय दिल्लो आसा आमी रिजर्वेशन दिला परत फाल्यां कोर्टान बसून घ्या